तुका सगळं मुझ्या मनान आराधन करता बापा सगळ्या मोज्या काळजान महिमा हांव दिता तुका सगळ्या मोज्या मनान हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो सर्गीच्या बापाची स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो सर्गीच्या बापाची स्तुती गायतलो सगळं मुझ्या मोगान अर्गा हांव दिता तुका सगळं मुझ्या आत्म्यान आराधन करता जेजू सगळ्या मोज्या मोगान अर्गा हांव दिता तुका सगळ्या मोज्या आत्म्यान हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो जेजूच्या नावाची स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो जेजूच्या नावाची स्तुती गायतलो सगळ्या मोज्या सत्तेन सेवा हांव दिता तुका सगळ्या मोज्या धनान आराधन करता आत्म्या सगळ्या मोज्या सत्तेन सेवा हांव दिता तुका सगळ्या मोज्या धनान हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो आत्म्याच्या कृपेची स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो आत्म्याच्या कृपेची स्तुती गायतलो हाथ उभारो हालेलुया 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 Hallelujah.
तुमकां आमी जेजू मुखार दवरया, ताज्या मुखार आमी बसया. कलतेपणी, दीनपणी, भक्तीपणी व त्या मोगान मैपसान शांतपणी जेजू मुखार बसा. तुमकां आमी ल्हान भुरग्यां बरी जेजू मुखार हाडा. संवसारांतले कितेंच खंयचेंच वडपण नाका तुका आनी म्हाका जेजू मुखार येताना. ल्हान भुरग्यां बरी तुमकां तुमी जेजू मुखार हाडा. कशें आमी जल्मातना आसल्या त्याच भाशेन जेजू मुखार हाडा. जल्मान व्हड जातना आमी कितें जोडलां आपणायलां तें सगळें कांयच ह्या फुटी जेजू मुखार येताना उडासा काडी नाकात. जल्माली घडी तेंच सादेपण, तेंच बळेपण, तेंच खालतेपण, तेंच मनशापण, तेंच देवपण ह्या घडयेक तुजें आनी म्हजें आमचें जावं दी जेजू मुखार आमी बसताना. कित्याक तें मात्र उरतलें, तें मात्र सदां काळबाळटलें. हो संवसार आनी ताचे वंदवणी आनी संवसारांत कितें तुवें आनी हांवें आमी आपणायलां सगळें नपयस जातलें. देखून ह्या घडी आमकांच आमी जेजूच्या पांयां तळा. आमकांच आमी समर्पीत जावया. कशें ते तेगराय जेजूक सोदून गेले आनी जेजू मेळटस तांणी बाळकाक नमस्कार केलो. मात्र तांचें रायपण ह्या त्या रायाक संबंद जाल्लें सगळें तांणी समर्पीत केलें. दुंपू, रक्तंबळ आनी भंगार. आनी पाठी वेताना ते सकड जेजूक घेवन गेले. जेजू आशिर्वाद घेवन गेले. जेजू मोग आपणावन गेले. न्ही संवसाराचें कितें आसलें तें सकड जेजूच्या पांयां तळा दवरून ते गेले. तांकां मेळचो मान सन्मान, तांची पदवी अधिकार राजवटकी ह्या तांणी मेल्ल्या उपरांत तांकां जावची ती संस्कारणी त्या लावणी ती सगळी तांणी जेजूच्या पांयां तळा दवरली. देखून ह्या घडी आमकां आमी संपूर्णपणे आज मात्र न्ही आज तावन सदां काळ जेजू मुखार आयिल्ल्या वेळार कितेंच तुका आनी तुज्या जेजूक मोदें आड येना जावं. कसलो अहंकार जावं, गर्व जावं, स्वार्थ जावं, हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप जावं, म्हजी जानवाय गिन्यान समजोनी म्हणलें चिंताप जावं, ह्या म्हजो दोडू म्हजी ग्रेस्काय हांवें जोडुल्लें सगळें म्हणलें चिंताप जावं, ह्या म्हज्या कुडीची सकत ह्या बोळ म्हणलें जावं तुमच्या मतीक येना जावं. आनी त्या दाळ मात्र म्हणयेत जेच्या पांयां तळा आमी आसाव, शांतपणी आमी आसाव, दीनपणी आमी आसाव, कलतेपणी आमी आसाव, भक्तीपणी आमी आसाव, ताका मानवच्या रितीन ताजी भुरगीं जावन आमी आसाव म्हणल्यार आमकां समजतलें. देखून जेजू कडेन ह्या वेळार एकांतार आमी म्हणटा आसतना आयलां तुजे सरशी, पावलां तुजे सरशी, राख म्हाका जेजू, पाव म्हाका जेजू, हात धरून तूं चलय म्हाका, तुजो मोग करूंक तूं शिकय म्हाका, सत कितें तें कळय म्हाका, वाट नितीची तूं दाखय म्हाका, उजवाड तुजो तूं दी तूं म्हाका, कृपा तुजी तूं लाभय म्हाका. म्हणून एकांतार हांव म्हणटा आसतना तुमी तुमचें करून घेया म्हणा नाकात. त्याच भाशेन तुमकांच तुमी जेजू मुखार हाडा. कितें हांव गायतां तें तुमी वय तुमचें करा म्हळ्यार त्याच भाशेन तुमकांच तुमी जेजूक भेटया. आयलां तुजे सरशी, पावलां तुजे सरशी, राख म्हाका जेजू, पाव म्हाका जेजू. आयलां तुजे सरशी, पावलां तुजे सरशी, राख म्हाका जेजू, पाव म्हाका जेजू.
आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू धरून तू सलय म्हाका मोग करूंक तू शिकय म्हाका हात धरून तू सलय म्हाका मोग करूंक तू शिकय म्हाका ये मुझे लागी राव मुझे संगी ये मुझे लागी राव मुझे संगी आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू सत्कितें तें कळय म्हाका वाटणीतीची दाखय म्हाका सत्कितें तें कळय म्हाका वाटणीतीची दाखय म्हाका ये मुझे सवें कर जिवीत नवें ये मुझे सवें कर जिवीत नवें आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू तुझो दितो म्हाका करपा तुजी लाभय म्हाका उजवा तुझो दितो म्हाका करपा तुजी लाभय म्हाका चल मुझे सवें राव मुझे सवें चल मुझे सवें राव मुझे सवें आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू राग म्हाका जेजू म्हाका जेजू आज हांगासर येवंक जायत्यांक अडकळ आसल्यारी संवसाराच्यो जायत्यो अडचणी आसल्यारी हांगासरल्या तुका आनी म्हाका आमकां हें भाग फावो जाला देवच्या पांया तळा येवंक ताका आयकूंक ताका जनान जावंक
ताका उलो मारूंक ताजो आदार आशिर्वाद करपा जोडूंक कंडी जावन हें योजन ताचें न्ही तुजें आनी म्हजें. कंडी जावन ही खुशी ताची न्ही तुजी या म्हजी. कित्याक दुसऱ्यांक तें साथ जालां तुका आनी म्हाका आमकां तें साथ दिताने केलां म्हळ्यार असो अर्थ तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर ताचें एक योजन ताणें तयार केलां. देखून सदां तुमी देवाचें राज आनी ताच्या राजाची ती नीत सर्व वस्तू तो तुमकां दितलो. आसतना आमी सोदया ताचें राज. आज आमी निचव करया पाळूंक ताची नीत. आज आमी निजायकी खुशी भरया ताच्या वाटेन चलोवंक आनी ताका मानता तें करूंक जें कितें ताका महिमा हाडटा तेंच करूंक खुशी भरया. महिमा देवा खातीर उरना ती त्या दाळा मेळटा ताका मानवाल्ल्या मनशाक ह्या संवसारांत शांती. तुका शांती जाय बाबा ताका मानवाता तें तूं कर. तुका शांती जाय भयणी ताका मानवाता तेंच तें तूं कर. देखून आयचें देवाचें उतर परत परत उगडासा काडा. जेन्ना तूं आनी हांव आमी ताका मानवाता ताजो थाळो तुका ह्या परी आयकता. ओ म्हजो पूत, ओ म्हजो मोगासो पूत, ओ म्हाका मानवाला. हे म्हजेंदू हे मोगाचेंदू हे म्हाका मानवाला. ओ म्हजो सेवाक, म्हजो मोगासो सेवाक, ओ म्हाका मानवाला. देखून दोगां धन्यांची सेवा करची नाका. आज आमी निर्णय घेवया जोशुवे भाशेन हांव आनी म्हजे सगळे कुटाम सरस्प्राची सेवा करतले हांव म्हणालो जोशुवाय. हांव आनी सगळे म्हजे कुटाम, हांव आनी सगळो म्हजो घराबो, हांव आनी सगळे म्हजे परिवार सरस्प्राची आमी सेवा करतले हांव म्हणालो जोशुवा. तिस साक्ष काल आमी आयकले बाबा मॅक्सीची. हांव म्हजी पतीन आनी म्हजी दोगां भुरगीं निजा देवाक वळखले. हांव निजा देवाची आमी सेवा करता. निजा देवाचो आमी मोग करता म्हणून. देखून आज भावा भयणीनो सुम्या सवें काडचो तो एक दीस. हेर दिसां प्रास कितलो वर्तो दीस म्हणल्यार आमकां कळीस जाला. आमच्या भोंवतणी सगळो संवसार आल्लोला कल्लोला जाला, सैर भैर जाला. लोक हेने तेने धांवन आसा, तांच्यो परिस्थिती बिगडल्यात. पण आमी शांतपणी, आमी दीनपणी, आमी कालतेपणी, आमी भक्तीपणी हांगा सुम्याच्या पांया तळा आसां. सुम्या सवें काडचो वो दीस, सुम्या सवें काडलेलो वो एक दीस हेर दिसां प्रास कितलो वर्तो दीस. सुम्या संगी रावलेलो वो दीस जिणेन तुज्या आनी म्हज्या आमच्या मोलाद एक दीस. ल्हान भुरग्यां बरी हांगासरल्या ल्हान भुरग्यांक पळोवन आमी सुम्याच्या मोगांत रावया. ताज्या वेंगेंत न्हिदया. तो तुका म्हाका आमकां धलयतना, तो म्हाका तुका म्हाका आमकां न्हिदयतना शांतीच्या बंदराक आमी पावता म्हणलें समजून घेवया. आनी कंतार आमी ह्या घडये आयकत आसतना त्या कंतारांतले हर एक उतार तुमचे कन घेया आनी सुम्याच्या मोगांत रावा आनी सुम्याच्या सावळेंत जियेया. सवें काडचो एक दीस, हेर
Herodisa praswartori Somia sangiraulolodis Jinien mojamola digni Somia sovengkartso yigdis Herodisa praswartori Somia sangiraulolodis Jinien mojamola digni Jesucha mokhan taurauta Jesucha vengen taunetta Jesucha mokhan taurauta Jesucha vengen taunetta Tomaka dalaita Tomaka nithaita Tomaka dalaita Tomaka nithaita Shanti cha bandra kapauta Shanti cha bandra kapauta Melso todis Boso bit sundar todis Somia lagi ulong sodis Songsaran may mesodis Somia kave melso todis Boso bit sundar todis Somia lagi ulong sodis Songsaran may mesodis Jesucha mokha taurauta Jesucha vengen taunetta Jesucha mokha taurauta Jesucha vengen taunetta Tomaka dalaita Tomaka nithaita Tomaka dalaita Tomaka nithaita Shanti cha bandra kapauta Shanti cha bandra kapauta Sodis Surya praspar zolit dis Somya kave aiko sodis Sardesa prasvuttim Somya kave poleo sodis Surya praspar zolit dis Somya kave aiko sodis Sardesa prasvuttim Jesucha mokhan taurauta Jesucha vengen taunetta Jesucha mokhan taurauta Jesucha vengen taunetta Tomaka dalaita Tomaka nithaita Tomaka dalaita Tomaka nithaita Shanti cha bandra kapauta Shanti
शांतीच्या बोंद्राक पावता शांतीच्या बोंद्राक पावता जेजूचो मोग आपणायल्ली जेजूचो मोग साखरली जेजूच्या मोगाचो अनुभव जोडली निमानो श्वास पर्यंत ताका विश्वास रावली वडोल म्हज्या शिकोवण्या वेळार तुमकां दिल्ली ती ल्हानशी साक्ष त्या भयणीची सगळ्या ताज्या कुडीक कोड लागलो सगळी तिची कूड रुवांनी भरली तिच्या आंगार आसली ती रुवां कोड घाण पडुल्ली पण जेजूच्या मोगाचो अनुभव जाल्ल्या तिका वर त्या मोगान जेजून तिका आपडून गुण केल्ल्या उपरांत तिणें दिल्ली ती साक्ष या फुडां हांव जियेता म्हज्या जेजू खातीर या फुडां हांव वावुरता म्हज्या जेजू खातीर म्हणाली ती भयण जिच्या मोगाचो अनुभव जाल्ल्यान तेंच केलें भावा भयण्यानो जिचो मोग आपणायल्लो सावल आसलो जालो पावलो ताणें म्हणली ती सुत्रां या फुडां जियेल्यार सोम्या खातीर मेल्यार सोम्या खातीर हांव जियेता वा मरता हांव सोम्या सोत्सो म्हणटा तो जेजूच्या मोगाचो अनुभव जोडिल्लो पेद्रू जाल्यार 3 फावटी जेजूक ताणें विकृत केलो जाल्यार नेगारलो जाल्यार जेन्ना जेजूचो खरो मोग ताका कळटा या मेळटा त्या दिसा तावन निमानो श्वास पर्यंत तो जियेता जेजू खातीर तो वावुरता जेजू खातीर आनी माने तो आपली तकली कुर्सार सकला घालून मरता जेजू खातीर ज्या मोगाचो अनुभव जाल्ली मरी मगदलेन सगळ्या तिच्या जिवितांत सोम्याच्या एकवटांत सोम्याच्या मोगांत ती रावून जियेवन सोम्याच्या राजा खातीर वावरून ती आसा मात्रेने सोम्याचो मोग आपणायल्लो जाकेव सोम्याच्या मोगाचो अनुभव जाल्या नंतर ताका हो संसार नाका आस्त नाका दुडू नाका ग्रेसकाय नाका कोणाक अन्याय करूंक नाका बदलाक तो म्हणटा म्हज्या आस्तींतलो अर्ध वांटो हांव दुबळ्यांक वांटता आनी जर तर हांवें कोणाकय लुकसाण केल्या वायट केला अन्याय केला तर तांकां 4 वांट्यांनी पाटी दिता म्हणून संसाराक तो पाठ करता जेजूक तो लागीं सरता जेजूक तो चिटकाता सोम्याक वळख घाल्लीं जायतीं आसात सोम्याक विश्वास रावल्लीं जायतीं आसात सोम्याच्या राजा खातीर माना खातीर महिमे खातीर वावुरलीं जायतीं आसात तर भावा भयणीनो आमी आज आमच्या मुखार एक विसवण आसा देवाचें राज आनी संवसाराचें राज दोगां दोनयांची सेवा करूंक आमकां खंडीत जावचें ना संवसाराक लाभ दिल्यार देवाची वाट धरूंक जावचें ना ह्या देवाची वाट धरून आमी जियेल्यार संवसाराक पळोवन आमकां जावचें ना निर्णय आमचे कडेन आसा जेजू मुखार तुमकांच तुमी विचारा हांवें कितें करूंक जाय सोम्या गोड्यार तर पडुल्ल्या सावलान विचारलेल्या बरी तूं कोण सोम्या
गोड्यार बसयल्ल्या म्हाका धरणीक शेवटिल्लो तूं कोण सोमिया? जेजून ताका म्हळें हांव जेजू. तूं कश्ट दिताय पळय, तूं दग दिताय पळय, तस हांव जेजू. त्या दिसात हांव सावलान संवसाराक पाठ केली आनी जेजूचो पाटलाव केलो. देखून आजी त्यास जेजूक तुवें आपणायलाय तर त्यास जेजू तूं मोग करताय वय तर ह्या घडये तुकाच तूं जेजूक भेटय. ह्या घडये तुकाच तूं जेजूक भेटय. एक खानीक जावन भेटय. एक खानीक जावन भेटय. हे गायनात आमी म्हणटा आसतना जीवन म्हजें खानीक जावन दिता संतोषान. भक्तीपणे समर्पिता स्वीकार कर तूं हें दान. हास्त्या तोंडार हाडलां हांवें खरें बलिदान. मोगान स्वीकार कर तूं बापा जेजूच्या नांवान. काळीज म्हजें अर्पिता हांव व्हडा उल्हासान. वडवीक तुजी घायता हांव आज वर्त्या दाबासान. हर एक घडी आसतना गितां गायन आनी करता हांव तुजें आराधन. सर्गा संवसारांत बापा जावं तुका मान. सर्वस्व म्हजें आज तुका हांव दिता वर्त्या मोगान. खालतेपणी भेटयता हांव तुका उक्त्या मोनान. विश्वासपणी आसतना करता तुजी सेवा सगळ्या म्हज्या आत्म्यान. तुवें दिल्ली देणी आसात म्हाका ती वर्जीत करून ह्या फळां दिता तुका हांव वडमान. म्हणून आमकां समी जेजूक भेटवया आनी गावया. काणीक जावून दिता संतोषा. भक्ती पोणी समर्पिता स्वीकार करियेदा. हस्त्या तोंडान हाडला हांवें खरें बलिदान. मोगान स्वीकार करतो बापा जेजूच्या नांवान. जीवन म्हजें काणीक जावून दिता संतोषा. भक्ती पोणी समर्पिता स्वीकार करियेदा. हस्त्या तोंडान हाडला हांवें खरें बलिदान. मोगान स्वीकार करतो बापा जेजूच्या नांवान. गे बापा स्वीकार कर. गे बापा काणीक. गे बापा स्वीकार कर. गे बापा काणीक. अर्पिता हांव व्हडा उल्हासा. वडवीक तुजी गायता हांव वर्त्या दाबाजा. गितां गायन आनी करता तुजें आराधन. सर्गा संवसारांत बापा जावं तुका मान. काळीज म्हजें अर्पिता हांव व्हडा उल्हासा. वडवीक तुजी गायता हांव वर्त्या दाबाजा. गितां गायन आनी करता तुजें आराधन. सर्गा संवसारांत बापा जावं तुका मान. गे बापा स्वीकार कर. गे बापा
स्वीकार कर गे बापा कानिखी सर्वस्व जे देता तो का वत्या मोगान कळते पोरी भेटता हावत्या मोनान विश्वास पोरी करता सेवा सगळ्या ज्ञान देणी उचित करून देता तो का वोडमा सर्वस्व जे देता तो का वत्या मोगान कळते पोणी भेटता हावत्या मोनान विश्वास पोणी करता सेवा सगळ्या ज्ञान देणी उर्जित करून देता तो का वोडमा गे बापा स्वीकार कर गे बापा कानिखी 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 ल्हान भुरग्यां बरी आमकां समी जेजू मुखार हाडटा तर आज हांगातावन वेता आसतना वर्त्या दादोसकायान तुमी वेतल्यात जायत्या आशिर्वादान सोडून तुमी येतल्यात तिगून परत जेजू तुका आनी म्हाका हांगासल्या हर एकल्याक उलो दिता ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक सोडा तांकां आडय नाकात तांचें जावन आसा सर्गीचें रास हांगासल्यांक जर तर तुमी ल्हान भुरग्यां बरी म्हज्या नांवान घेनात तुमी सर्गीच्या राजांत रिक्षिनात म्हणटा जेजू देखून ह्या ल्हान नेणट्या भुरग्यांक शिकच्या भुरग्यांक सांगाता घेवन आमी देवाची सगळीं भुरगीं ह्या घडये जेजू मुखार आमकां समी हाडया ताजें बेसांव जोडूंक ताजी कुरपा जोडूंक ताजो आदार जोडूंक ताजे तावन धैर्य बोळ आपणावंक ताजे तावन गिन्यान समजोनी जानवाय जोडूंक ताजे तावन जिविताचो उजवाड आपणावन त्या उजवाडान चलोवंक ह्या वेळार आमकां समी जेजू मुखार हाडया स तुमच्यो गरजो जेजू मुखार हाडा तुमचे ते असले भेंबिरांत कावजेनी आख्खान ते जेजूच्या पांया तळा दवरा जेजू म्हजे सवय आसा तर कित्याक हांवें बेज कोणेय तुका म्हाका आमकां सांडला जाल्यार जेजू म्हाका सांडिना म्हणलें आज समजलां देखून हांव कोणाय विशयांत खंत काडूंक वचना कित्याक म्हजो जेजू म्हजे सवय आसा म्हजो जेजू म्हजे सवय आसा म्हजो राजा म्हजे सवय आसा म्हजो खरो इश्ट म्हजे सवय आसा म्हाका धैर्य दिवचो म्हजे सवय आसा म्हाका बोळ दिवचो म्हजे सवय आसा शिकले सगळे म्हज्या उडासा काडचो एकलो म्हजे सवय आसा तसो तो तुजो म्हजो आमचो समी तुजो म्हजो आमचो धनी ह्या घडी सक्कड आमी जेजू म्हाका उबे रावन जेजू म्हजो समी जेजू म्हजो धनी मोग केल्लो वय तुजो म्हजो आमचो मोग केल्लो एकलोच तुजो आनी म्हजो आमचो समी हेंकां तार म्हणटा आसतना तुमकां तुमी जेजूच्या हातान दवरा भिये नाकात तुमची बिरांत जेजूच्या पांया तळा दवरा खावजेनी कंत आकांत इराराय करंदाय सोलवोनी आनी कितें पिडा शिडा अस्कतकाय पातकां खाळोक दुस्मान ना समजोनी सक्कट जेजू मुखार हाडा
जेजू म्हजो स्वामी, जेजू म्हजो धनी, तुका आनी म्हाका आमकां मोग दिल्लो, जीव दिल्लो, सदांच तुजो म्हजो आमचो पोस केल्लो आनी पोस करचो, एकलोच म्हजो धनी. आज आमी आयकलें तें देवाचें उतर. पळया ती सुकणी अंतराळा वयली, ओंपिनात ती, लुवाणात ती, रास करिनात ती, तांकां तरी देव पोसता, तुमकां पोसना गी. वय तुजो म्हजो आमचो पोस करचो एकलो आसा. तुज्या आत्म्याचो पोस करचो, तुज्या कुडीचो पोस करचो, तुज्या जिवाचो पोस करचो, तुज्या सगळ्या व्यक्तित्वाचो पोस करचो एकलो आसा. तसो जावन आसा जेजू तुजो म्हजो आमचो स्वामी. जीव दिल्लो, सदांच म्हजो पोस केल्लो, दिल्लो जीव दिल्लो, सदांच म्हजो पोस केल्लो, एकलोच म्हजो स्वामी, एकलोच म्हजो स्वामी. म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी. गवळी जेजू मोजी सावळी, जेजू म्हजो गवळी, जेजू म्हजी सावळी. धैर्य दिल्लो, बळ दिल्लो, सदांच म्हाका सांबाळ्ळो, धैर्य दिलो, बळ दिलो, सदांच म्हाका सांबाळ्ळो. एकलोच म्हजो धनी, एकलोच म्हजो धनी. म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी. श्वास दिल्लो, म्हाका ताचें रूप दिल्लो, दिल्लो, श्वास दिल्लो, म्हाका ताचें रूप दिल्लो. एकलोच म्हजो स्वामी, एकलोच म्हजो स्वामी. म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो
somi, mozo somi. On his ways, Jesus on his dies. Jesus on his ways, Jesus on his dies. Gun kello, boro kello, makata so shis kello. Kello, bar kello, makata so shis kello. Gun kello, boro kello, makata so shis kello. Kello, bar kello, makata so shis kello. Eklos mozodoni, Eklos mozodani. Mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo somi. कलतेपणी जिसम कधी बिगल्या या घडी तुमचे मुखार आसा सता रुपार आत्म्या रुपार उजवाडा रुपार मोगा रुपार मात्र न्ही पवित्र जावन नितळ जावन निस्कळ जावन निर्मळ जावन सत्यवंत बळवंत जावन आसा जेजू ताका साद म्हणलें कितें आसना तो सर जाणार देखून हांगासरल्या भुरग्यांक जानवाय दिवची ताणें सो सर बळवंत देखून तुका आनी म्हाका बळवंत करचें ताणें तो बुजवंत देखून तुका आनी म्हाका आमकां बुजवून दिवची ताणें तो सर पदवेदार देखून तुजेर म्हजेर आमचेर पदवी चलोवची ताणें तो जावन आसा सतासो नितीसो शिकोवणदार देखून तुका सत नीत शिकोवची ताणें आज त्या जेजूक तुवें आपणायलाय तर हें सगळें तुजें जातलें देखून ताका स्विकार कर तुजो स्वामी सोडवंदार म्हणून आनी तुकाच तूं समर्पीत कर तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सुमिया म्हणून हर एक दीस हर एक घडी गूण करची सकत हांव भोगता म्हणून देखून वाट दाखय सुमिया आसतना तूंच वाट दाखय म्हणून मात्र न्ही ह्या घडयेंत तूंच म्हाका राख आनी सांबाळ म्हणून ते जेजूक उलो मारया आनी ताच्या एकवटांत रावून ताजो आदार आशिर्वाद करपा जोडून ताच्या मोगांत आमी जियेवया आनी गावया तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सुमिया तुझे बाळ सौम्या तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सौम्या हर एक दीस हर एक घडी गुण खर्ची सकत भोगता तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सौम्या वाट दाखय वाट दाखय तू वाट दाखय सौम्या वाट दाखय तो वाट दाखय सौम्या हर एक दीस हर एक घडी तू मुझे
संगे रावून वार्ताकय तो वार्ताकय सोम्या राख म्हाका तू राख म्हाका सोम्या राख म्हाका तू राख म्हाका सोम्या हरिये दे सारे घडी तू म्हजे संगे रावून राख म्हाका तू राख म्हाका सोम्या जेजू तुझे बाळ तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या हरिये दे सारे घडी दुखाची सकत भोगता तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो हांव आसा तुमचे सवे सदां काळ संवसाराच्या अखेर पर्यंत आवय सांडीत बापूय सांडीत हांव तुमकां सांगसोना म्हणलो जेजू परत तुमकां दैत दिता आनी सांगता भिये नाकात सदां काळ हांव तुमचे सवे आसा मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक दाव्याक रावन तुजी जतन घेता आनी कसलेंच वायट तुजेर येना अशें हांव तुका रक्तान सांबाळटा म्हणलो जेजू तुका आशिर्वाद दिवंक सोदता तर स्विकार कर सरपद वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुजेर तुज्या कुटुंबांत आसल्या सर्वांचेर सर तुज्या गरजांचेर अंगाच्या शिक्षा आनी परिक्षा बरोवंक वयच्या सर भुरग्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन वसोन्यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार देवा ब्रह्मसो देवी सकसो देव जाकोबासो सगळे संसारासो देवा ब्रह्मसो देवी सकसो देव जाकोबासो सगळे संसारासो तो देव मुसो आनी तुजो तो देव मुसो आनी तुजो